सिपी आज सकाळी आमदार येयल्लो हांगसर आनी इन्स्पेक्शन करपा येयल्लो मामलेदार ऑफिसान. कसले कितें केला आज इन्स्पेक्शन कसले केला? खूप पयलींचो आमचो मामलेदारा एक लिफ्ट नासली, तो आतां प्रोजेक्ट आमचो जाल्लो आसा, तो बी सुभाष सरा मार्फत जाल्लो आसा. आनी ते आतां लिफ्ट म्हणून आमी आयच्यान काम स्टार्ट केल्ली आसा. यो दाखयता तुका. हांगच्यान आयच्यान काम स्टार्ट जाल्ली आसा. आनी सरान आज येवन आमकां सगल्यांक आमचे चीफ ऑफिसरा तशेंच मामलेदारा तशेंच आमचे इंजिनियरा म्युन्सिपालिटीच्या म्हाका घेवन आनी बाकीचे काउन्सिलर आसले तांकां घेवन आमी हे इन्स्पेक्शन केलें. आनी हांगचो इंजिनियरा घेवन जो लिफ्ट घालता तो ताका आज तेणी जे इन्स्पेक्शन तेणी पळय सुभाष सरान केल्ली आसा ती मामलेदाराची धरून सगळी पळय कर्मचारीची पळय आसा पळय आमचे हांगा ती फूल बिल्डिंग तेणी इन्स्पेक्शन केल्ली आसा. जशें की टॉयलेट सारके नासले जावं कॅबिनाचे भितर वचून तेणी सगळी इन्स्पेक्शन केल्या. कितें कमी पडटा न्हू ते बाबतींत तो आपले फुडाकार घेवन तो आपले हेजेर करतलो. तशेंच आमचे टाउनाचे बी तेणी इन्स्पेक्शन केल्ले आसा. जी पळय काम केलें तेणी पूण माती भरून व्हरपाची ती तेणी कॉन्ट्रॅक्टराक बी फोन केल्लो आसा. आनी पळोवपा जाल्यार यो तुमी तशेंच तेणी माती बी पळयल्ली आसा. आनी तेणी ताका कॉल बी केलो आनी माती खंय व्हरपा ती बेगीच्या बेगी खाली कर म्हणून सांगले आसा. अशे तरेन तेणी आपली सगळी इन्स्पेक्शन करून सगळे सांगे हो भोंवल्लो आसा.